पंचामृता राईस प्रेझेंट जरा हटके season 2. Panchamrut presents fortified rice, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। को sponsored by Goa Aqua World. नमस्कार. पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. अशें म्हणटात की बायल ही समाजाचो एक कणो आनी हो कणो जर घट आसत जाल्यार सगळेंच बरें चलता. प्रत्येक दीस हो बायलेचो दीस आनी प्रत्येक दीस हो तांच्या खातीर वुमन्स डे. अशाय वुमन्स डेची तुमकां सगळ्यांक खूब खूब परबीं. आज आमी आयल्या विद्या संकुल प्री प्रायमरी स्कूल पेडण्या तोरशें हांगासर. आमकां हांगासर आमंत्रीत केला वुमन्स डे सेलिब्रेशना खातीर. पॅरंट्सा बरोबर हांगासर सेलिब्रेशन आसा वुमन्स डेचें आनी ताजोच एक भाग म्हणून आमकां हांगासर आमंत्रीत केला. तर आज सेलिब्रेशना बरोबर आमचो आजचो भाग कसो जाता पळोवया. तुमकांय सगळ्यांक जागतीक महिला दिसाची खूब खूब परबीं. सर्वप्रथम हांव प्रुडंट मिडिया तशेंच आमच्या स्पेशल गेस्ट आजचे सारिकाक जें मनांतल्यान अभिनंदन करता आनी तेजें आमच्या स्कुलान स्वागतूय करता. सगळ्यांक खबर आसा महिला म्हणटा पळय तिचें काम जें आसा पळय तें कोण कमी आसा अशें म्हणपाक शकना. हर महिला आसा पळय ती आपल्या परीन तिचे कडेन भरपूर अशे गूण आसा. म्हाका दिसता की हांवें हांगा स्कूल घातलें, म्हाज्या भितर भरपूर गूण आसा, पण तशें आसना. म्हाज्या सायडीक आसा पळय लेफ्ट सायडीक तिका जेन्ना हांव पळयता तिजें काम पळयता पळय तेन्ना म्हाका कळटा की स्कूल घालता ते परीन हांव आसा जाल्यार एक प्रुडंटाचेर एक बरो तरेन कार्यक्रम म्हणजे ते उलयता पळय तेन्ना सुद्दां हांव ताका पळयत उरता की खंयच्यान उतरां येता काय म्हणून. म्हणजे ती तिची कला तशीच आमच्या सायडीक आसा पळय म्हणजे हर एक नारी आसा पळय ती आपल्या परीन सक्षम आसा. पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या स्पेशल भागान तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. आमी सदांच म्हणटात की सगळी बायल आपल्या तरेन युनीक आसता, तिच्या मदीं खुबशे टॅलंट आसता. आनी ओदोळी संध्या मॅडमान सांगलां की प्रत्येक बायलेन कितें ना कितें टॅलंट आसतात आनी खरेंच आसता, पण तिका गरज आसता ती प्लॅटफॉर्मची, एका माचयेची. आनी जेन्ना ती माची तुमकां मेळटा तेन्ना प्लीज ती घेयात, ती संद वगडावं नाकात, कित्याक एक फावटी संद येता ती परत परत येना. आनी जेन्ना तुमकां कसलीय संद मेळटा आनी तुमी घेता तेन्ना खरेंच खंय तरी तुमी फुडाराक पावतात आनी कितें तरी नामना करपाकूच पावतात. आनी खरेंच विद्या संकुल ह्या स्कुलाचो खरेंच बरो एक प्रयत्न आसा की एक खंयचो तरी स्पेशल डे, खास करून वुमन्स डे तुमच्या खातीर हो तुमचो दीस आसता आनी हो सेलिब्रेट करपाक तुमकां हांगासर आपयला, तिच्या खातीर मोठ्यान ताळयो जावं न्ही. सुरवात करूया आजच्या भागाक आनी आजचो भागूय सदच्या भाशेनूच हटके आसतलो. पयलो रावंड आमी खेळटली जो आसता आमचो फुगोट्यांचो रावंड आनी ताका लागून आपोवया आमच्या 5 स्पर्धकांक. फुगोटे रावंडाचे आमचे 5 स्पर्धक तयार आसात आनी पयलींच टेंशन घेतलां की कितें तरी खंय कठीण प्रश्न आसतले, ही तर मायक घेवपाकूच तयार नाशिल्ली. जनरल क्वेश्चन्स आसा, येता जाल्यार ताळी मारपाक जाय. आमचे वॉलंटियर्स थंय आसा, प्रश्न विचारले केन्ना उत्तरां ती बरयतली आनी तांचे बरोवन जालें की तुमी आन्सर्स दिवपाचे. ओके, सो पयलो प्रश्न आसा, बायलां चडशीं कसल्या फुलांची फांती माळटात? आबोलीची. तिणें आबोलीच रतन माळ्या. शेवती. शेवती, आबोली, वोवळां, फुलचडीची. फुलचडी. ओके, आनी कोणा कडेन आसा वेगळी आन्सरां? मोगऱ्याची. ओके, आतां आन्सर्स आयकुया आमी कितें बरयलां तें. शेवती. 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 मोगरी. शेवती. शेवती. ओके, शेवती आन्सर कोणें दिल्लो? ओके, वंशिका मालवणकर हांणी पयलें उत्तर सारकें दिलां आनी ताका मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट, फोंडेचें फामाद रेस्टॉरंट, हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. फुडलो प्रश्न, भुरग्यांक चडशी कसली बिस्कीट खावपाक आवडटा? Oreo cream. Oreo. Marie. Marie. Dark Fantasy. Dark Fantasy. Okay, आणि कोणाला answer? Hide and seek. Hide and seek. Okay, आता आन्सर्स पळोवया. Oreo. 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 Oreo, hide and seek. Okay, so maximum way votes वता ओरिओ. ओरिओ कोणा सांगितलं आन्सर? ओके, बटन ताळयो जावनी. सुविधा नायक हाणें उत्तर सारकें दिलां आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. फुडलो प्रश्न, वुमन्स डे बायलां चडशी कितें करून सेलिब्रेट करतात? कितें करतात वुमन्स डे चडशी? चडशी आतां आतांच्या जनरेशन तर केक कट करून विथ ओके, केक कटींग. एक केक कटींग. सकाळ फुडें देवाक दिवो लावन देवाची पुजा करून. अशी करिना, वुमन्स डेसात करतात. जेवण करता. अशी करिना जेवण, पार्टी करता म्हणून. पार्टी करता. ओके. चॉकलेट्स दी. चॉकलेट्स दी. आमच्या सुविधाचो म्हणजे सुनेचो 8 मार्च बड्डे. बड्डे. हय. कोण सून? सुविधा अरे सागर वा. नाईक. तेन्ना आमी सासू केक बीन आणि कापून सून जेवणूय बरोबर. सगळेंच करता जेवण. वा, तिने सोमते बर्थडे सेलिब्रेशन सांगले. ओके, आता आन्सर्स पळोवया. भोवपाक वयता. भोंवपाक वयता. घरा सेलिब्रेट करता. घरा सेलिब्रेट. केक कट करता, पार्टी करता. Cake cut. Cake cut. Cake cutting. Cake cut कोणें सांगिल्ली? मोठ्यान ताळयो जावनी. प्रिया कोरगांवकर हाणें उत्तर सारकें दिलां आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. फुडलो प्रश्न, प्यार शब्द आशिल्ले सगळ्यांत पॉप्युलर सॉंग. प्यार म्हणलें काय ना खंयचें सॉंग तोंडाचेर पयलीं येता? ओके, सांग आन्सर पयलीं कोण दितलो? कहो ना प्यार है. कहो ना प्यार है. प्यार तूने क्या किया. ओके, आणि हमको तुमसे प्यार है. हमको तुमसे प्यार है. आणि मैंने प्यार तुम. आणि सारखं ट्युनार म्हणलं. जब प्यार किया तो डरना क्या. ओके, आता आन्सर्स पळोवया. प्यार हुआ इकरार हुआ. प्यार किया तो डरना क्या. कोणी दिला आन्सर? ना, मैंने प्यार किया. हमको प्यार हुआ. अर्णवी आसोलकर हाणें प्रश्नाचें उत्तर सारकें दिलां आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. शेवटचो प्रश्न, बायलेचो एक बरो गूण सांग आन्सर. आतां कोणूय जर सोयरो येयलो जाल्यार बायलेन ते हांसत तेचें स्वागत करपाचें बरें, की हांसत बस. स्वागत करता. बायलेचो सगळ्यान बरो गूण म्हटल्यार बायलेचो स्वभाव. स्वभाव. ओके. सगळ्यात पेक्षा म्हटल्यार बायलेचो गूण तो माधवहूड. माधवहूड. ओके. सहनशील. सहनशीलता. जेवण केन्नाय बरें करप. जेवण करप. ओके, आनी कितें येता हेवटेन? आनी ओके, आतां पळय आन्सर. कुकींग. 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 स्वभाव. स्वभाव. अरे बापरे, दोन स्वभाव आणि दोन कुकींग. कोणी सांगितलं स्वभाव? स्वभाव तुवें, कुकींग. ओके, टाय. दोघांमध्ये टाय. वंशिका आणि दीपमाला शेटी यांच्यामध्ये टाय जाला आनी तांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. फुगोट्यांचो रावंड आमचो हांगाच सोंपता. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड, पण ताच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्युट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आतां तूं न्युट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? ह्या तांदळातूच सगळे न्युट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. विसावा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. खेळुया आमचो फुडलो रावंड आनी बासमती रायस पळोवन सगळ्यांकूच कळ्ळा की हो रावंड खंयचो तो. खंयचो रावंड? कभी हा कभी ना. पण हय, जेन्ना कभी हा आनी कभी ना म्हणटाय, आमी हो खेळ खेळटा आसतना हय म्हणप ना आनी ना म्हणप ना. आनी सारकें जर तुमी उलयशात जाल्यार तुमकां मेळटलो हो बासमती 5 kg rice, तोय बी पंचामृताचो. आनी कितल्या जाणां आसा जी पंचामृता रायस वापरतात? अरे वा, सगळीच वापरतात. लास्ट प्रोग्रामांतल्यान. ओके, व्हेरी नायस. आनी म्हाका दिसता आज पंचामृता हो सगळ्या घरान पाविल्लो आसा आनी आज पळोवया कोणाच्या घरान पावता तो. ओके दीपमाला, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. कशें आसा? बरें आसा. आत्तां एक प्रायज मेळ्ळा न्ही? आतां निकतेच मेळ्ळा. जनरल नॉलेज हरशीं खबर आसलें कितें क्वेशनां बी? तशें ना. ओके ज्योती, तुजो टायम सुरू जाता आतां. ज्योती सकाळीं पावला हांगा? आतां येयला. लेट जाली येवपाक? येवपाक. कित्याक गो? हय म्हणलें. हय ना. ओके अनुजा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. अनुजा वर्कींग न्ही? आ काम करता. खंय गो? तुया. तुया लागीं सांगा न्ही? ना, मातशें पयस आसा. ओके अंजू, तुजो टायम सुरू जाता आतां. अंजू पॅटर्न बरो दिसता मुगो मंगळसुत्राचो, खंय करून घेतला? म्हापसा. म्हापसा? येस. ओके प्रार्थना, तुजो टायम सुरू जाता आतां. लास्ट इयर आशिल्ली न्ही तूं? ओके चेताली, तुजो टायम सुरू जाता आतां. साडी बरी दिसता मुगो. ऑनलायन? ऑनलायन. खंयच्या गो एपाचेर? ऑनलायनूच शॉपिंग करता? हय. ओके शीतल, तुजो टायम सुरू जाता आतां. शीतल कोंकणी येता मुगो? कोंकणी येता. कितली वर्सां जालीं हांगा आसा? 3 वर्सां. आनी हरशीं खंय गांव? Ahmednagar, Maharashtra. Love marriage? No. Okay Deepa, तुजो टायम सुरू जाता आतां. कॉम्बिनेशन बरें घातलां मुगो, पार्लरान गेलें दिसता. आं पार्लरान? हय वचूना गेल्ले? आवडना. नयन, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. नयन उलोवपाक चड आवडना न्ही? आवडटा. उलयता तूं? उगी मुगो तूं उदक पसून चड आवाज भायर येना? आं उलोवपाची आवड ना? आवडटा. लज दिसता? तशें चड उलोवपाचें कशें दिसना म्हाका. ओके रंजिता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. रंजिता टिचर न्ही हांगा? टिचर. आनी तूं नाटकांनी बी काम करता गो? नाटकांनी आवडना म्हाका. ओके इशिता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. इशिता कितें करता तूं? हांव शिकता. शिकता. ओके आनी आवडटा अशे प्रोग्रामान भाग घेवपाक? म्हाका एन्जायटी जाता बट it's okay. पण अशें कॉन्शियस जायना? कॉन्शियस जाता. जाता. आनी कित्याक? संवय ना? स्टेज फ्रायट आसा. स्टेज फियर मातसो. आनी मम्मा एक्टीव मुगो सारकी तुजी? मम्मा एक्टीव. आनी तुका आवडना अशें एक्टीव रावपाक? तिचें पळोवन शिकतलें हांव. शिकतलें मुगो आतां? हय. ओके सो आशिल्ले आमचे शेवटचे पार्टिसिपंट. कभी हा कभी ना हो रावंड कोणाकूच जमूंक ना, ताका लागून आमी थोडो बदल केला आनी अंताक्षरी रावंड दवरला तांच्या खातीर. आनी स्पर्धक रेडी आसा आनी आमचें पयलें अक्षर आसा क. कबूतर जा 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 कबूतर. ज. कभी खुशी कभी गम. ज. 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 जाने मन जाने मन करम तेरी कसम. म. मैया यशोदा तेरा कन्हैया दीदी तेरा तेवर दीवाना. नन्ना मुन्ना राही हूँ. हमें तुमसे प्यार कितना. न. नाना करते प्यार है मैं कर गई. इश्क हुआ. अ. अ आजा शाम होने आई. इस कदर प्यार का असर छोड़ जाऊंगी. ग. गीत गाता हूँ मैं गुनगुना. मैंने प्यार तुम्ही से किया है. हमने तुमको देखा. खोई खोई रहती हूँ तुम्हें पुकारती हूँ. आसा मुगो म्हाका बरें लागना. आसा मुगो शुवर? ह. हर दिल जो प्यार करेगा. गळ्यान साखळी सोन्याची. च. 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 च का च? च. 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 चा. च. चुमा चुमा ले ले. चुम कितें दुसरें आनी तें? चुमा चुमा ले ले चुमा चुम्मा चुम्मा तें एक्चुली. च. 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 मैंने पा च. च. च चोरी चोरी चुपके चुपके. कितें फुडें? च. च. चाहा है तुझको चाहूंगी हरदम. ओके, मोठ्यान ताळयो जावनी. आमच्या स्पेशल रावंडाचे विनर जाता दीपा शेटी आनी तांकां मेळटा पंचामृता बासमती 5 kg rice आनी तांकां रायस दिता संजीव नायक, जे पंचामृताचे सेल्स एक्झिक्युटीव आसा. ओके, सो दीपा, पंचामृता रायस वापरता, कितें सांगतलें रायस बद्दल? सुपर क्वॉलिटी. चडशे आतां न्हू हेजे आमी बिरयानी, पुलाव, परत साकर भात हे करता आनी डेली युजाकूय यूज करता. अरे वा, okay, nice, thank you. Okay, एक स्पेशल स्पॉट प्रायज, ज्यांचे केस लांब आनी हेल्दी आसा तांकां हो प्रायज वतलो आनी हो प्रायज तांकां दितले कृपा हेअर टॉनीक कडल्यान मेळटलो. सो कोणाचे केस लाँग अँड हेल्दी आसा जाल्यार फुडें येयात. ओके, सो आमकां लाँग अँड हेल्दी हेअरची विनर मेळ्ळा हांगासर. मोठ्यान ताळयो जावनी तिचे खातीर. तारामती नागवेकर जाता आमची लाँग अँड हेल्दी हेअरची विनर आनी तांकां मेळटा कृपा हेअर टॉनीक कडल्यान एक स्पेशल प्रायज. रिक्वेस्ट करता चंदन डाली हांच्यांनी हो प्रायज दिवचो. कॉंग्रेच्युलेशन. फुडले रावंड आनिकूय आसा, पण ताच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्युट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आतां तूं न्युट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? ह्या तांदळातूच सगळे न्युट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले णव मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. असल्याच पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. Welcome to Goa Aqua World, the premier destination for water park, adventure park, amusement park, zip line, and roller coaster excitement in Goa. Catering to all age group, we proudly stand as the largest water park in Goa. No longer do Goans need to venture outside the state for thrilling activities. We bring it all together under one roof. We have the Goa's longest zip line in Goa. If you are up for a challenge, explore our adventure park with over 20 thrilling activities and skywalk and 15 plus more. Whether you seek thrills or tranquility, Goa Aqua World is your ultimate destination for a day of unforgettable fun and relaxation. Join us for an experience you'll cherish forever. Visit us at Pitre Estate, Mapsa Belgavi Highway, Sankhli, Goa. बेळगावात खरेदीसाठी ज्या ज्या वेळी याल त्या त्यावेळी खास आमच्या कलामंदिर सिल्क अँड सारीज या वस्त्र प्रावरणाच्या शोरूमला अवश्य भेट द्या. आमच्याकडे स्पेशल कांजीवरम, बनारसी, पैठणी, सिल्क सारीसह संपूर्ण भारतातील नामवंत अशा रेशमी आणि कॉटन साड्यांचा भंडार खुला आहे. ही जाहिरात नसून खास आमंत्रण समजावे. एक वेळ आवर्जून भेट द्या. पत्ता: कलामंदिर सिल्क अँड सारीज, समादेवी मंदिरा शेजारी, समादेवी गल्ली, बेळगाव. संपर्क क्रमांक 9606080099, 8431843188. Pride of Ponda, Pen Aroma. Shanta Durga Marketing, your trusted destination for premium Anjali kitchenware product, Thermosteel and Opalware. Led by Satyavan Naik, Goa's top distributor. We guarantee quality products and unmatched service. विसावा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. खेळूया आमच्या ह्याच्या भागातलो फुडलो रावंड, जो आसा पंचामृता स्पेशल रावंड. आणि तुम्ही पळोवंक शकता की हांगासर आमी पंचामृताचे वेगवेगळे प्रोडक्ट्स दवरला आणि समोर दवरला बॉटल्स. तुमकां दिला रिंग, प्रत्येकाक एक चान्स. रिंग त्या बॉटलीन पडलो आनी समोर आशिल्लो प्रोडक्ट तुमकां मेळटलो. ओके, सुरवात तुमच्या पासून. ओके, सगळ्यां खातीर मोठ्यान टाळयो जावनी. पंचामृता स्पेशल रावंडचो विनर कोणूच जायना, कोणाकूच प्रायज मेळना. पण तुमकां जर हे प्रोडक्ट्स घेवपाक जाय जाल्यार तुमी पळोवंक शकता, हांगा स्टॉल आसा आमचे, तुमी थंय प्रोडक्ट्स घेवंक शकता हे. पण सगळ्यां खातीर मोठ्यान टाळयो. पळोवया आयच्या भागांतलो डान्स परफॉर्मन्स, ताका लागून घेवया आमचो डान्स रावंड. आनी डान्स रावंडच्या विनराक मेळटले कला मंदीर बेळगांव हांचे कडेन एक साडी. पण हो परफॉर्मन्स पळोवच्या पयलीं घेवया आनी एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa Aquaworld. Madam, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आतां तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? काया तांदळांतूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आनी सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस, घराघरांनी पंचामृता. विसवा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa Aquaworld. Dance रावंडची performer ready आसा आनी आज बऱ्यांतलो बरो परफॉर्मन्स तुमकां पळोवपाक मेळटलो. आनी ही साडी कोणाक मेळटा पळोवया. ऑल the best सगळ्यांक. मोठ्यान ताळो जावनी आमच्या परफॉर्मरां खातीर. सेजल हांकां मेळटा रनर अप प्रायज, मोठ्यान ताळो जावनी ताच्या खातीर. तशेंच राणी हांकां मेळटा रनर अप प्रायज. आनी आमच्या आयच्या भागांतले विनर स्मिता परब हांकां मेळटा कला मंदीर बेळगांव हांच्या कडल्यान एक साडी. कॉंग्रेच्युलेशन. चकदे रावंड आमी घेतलीच, पण ताच्या पयलीं हांगासर खुबशीं माणकुली भुरगीं आसा, तांच्या खातीर एक स्पेशल रावंड, डान्स रावंड. आनी जी विनर जातली 5 जाणां तांकां मेळटले गोवा एक्वा वर्ल्ड, गोंयचो सगळ्यांत व्हडलो वॉटर पार्क, हांचे कडल्यान ही डिस्कावंट वावचर्स. ओके, आनी आमच्या ह्या विनरां खातीर मेळटा गोवा एक्वा वर्ल्ड कडल्यान डिस्कावंट वावचर्स. आतां घेवया आमचो शेवटचो रावंड जो आसता चकदे रावंड. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड. चकदे रावंडाक आमी सुरवात करता आनी तुमी पळोवंक शकता की सगळे पार्टिसिपंट हांगासर तकलेचेर बुक्स घेवन उबी आसा. पार्टिसिपंटांक करपाक जाय इतलेंच की समोर आशिल्ले जे आमी टेबल्स दवरला थंय वचपाक जाय, प्रत्येक फावटी एक बूक दवरपाक जाय, परत फाटीं येवपाक जाय, परत थंय वचून परत दुसरो बूक दवरपाक जाय. सो प्रत्येक फावटी एक बूक ती थंय दवरतली आनी सगळ्यांक पयलीं जी सिक्वन्स कंप्लीट करता ती जातली ह्या रावंडची विनर. आनी तांकां मेळटले शांतादुर्गा मार्केटींग फोंडें हांचे कडल्यान अंजली तवा. आनी पळोवया की हो प्रायज कोणाक मेळटा तो. Ready start. बाकी सगळीं तांकां क्लॅप करूं शकता. एकामेकांक आपटू नाका. रावंडचो थर्ड प्रायज वता कश्मीरा हांकां. रिक्वेस्ट करता रंजिता आनी हो प्रायज दिवचो. पूजा मयेकर हांकां वता सेकंड प्रायज. आयच्या भागांतल्या चक दे रावंडचे विनर जाता विकिता शेटी आनी तांकां मेळटा शांतादुर्गा मार्केटींग फोंडें हांचे कडल्यान Anjali dosa tawa. Congratulation. Vidya Sankul pre primary school आनी विद्यावर्धिनी प्रायमरी स्कूल हांच्या वतींतल्यान हांव सौ सारिका शिरोडकर हांकां हेंचे आभार मानता. तांणी आयज येवन हो इतलो बरो कार्यक्रम केलो आनी आशा करता की तेंच्यांनी फुडाराकूय अशेंच येवन आमच्या शाळेन कार्यक्रम करचे. आनी मागता मॅडम संध्या पालयेकर हांकां की त्यांनी आमच्या शाळेच्या वतीन एक ल्हानसो मोमेंटो तांकां दिवचो. Vidya Sankul pre primary school Tuya Pedne हांगासर घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगा सोंपता. सरांचो देव बरें करूं म्हणटा. संध्या पालयेकर हांकां जेंच्यांनी आमकां हांगासर आमंत्रीत केलें, तशेंच सगळे हांगासरले टिचर्स, सगळे पेरंट्स, तुमकां एक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. फुडल्या भागान रोखडीच मेळुया तुमच्याच वाठारांत. तोपर्यंत पळयत रावात Panchamruta basmati rice present co sponsored by Goa aqua world. जरा राव राव सोमते घेवया ब्रेक आमचो बेश्टो केल्लो गो परफॉर्मन्स हो. बेगीन बेगीन या, सोडचें पडटलें गॅस. रिंग कलेक्ट करा, कोणाक दिवया चान्स न्ही. हय जुम्मा जुम्मा ते हांव म्हाका दिसलें रॉंग म्हणून ते. ए रोलिंग आसा बरें.